ऑफ प्रोडक्शन नावेली तुमच्या मुखार घेवन येतले तियात्र निश्ठावान. ह्या तियात्राचे बरोवपी आणि दिग्दर्शीत करपी ग्लोरिया फेर्रांव हांचे लागीं हांव मागता की ताणें माचेर येवन गुलाबाचें फूल स्विकारचें. देव बरें करूं. फाल्यां बरोबर 7 वरांचेर ब्रिटोना ड्रॅमॅटीक अकॅडमी ब्रिटोना तुमच्या मुखार घेवन येतले होप लव्ह सॅक्रिफायस हो तियात्र. सगळ्या लागीं मागता की ताणें आपले मोबायल फोन स्विच ऑफ ना जाल्यार सायलंट मोडाचेर दवरचे. देव बरें करूं. आयज तियात्र आसा पूण म्हज्या मनान म्हणजे आमचे सेटींग स्टेज सेटींग सांगलेलें एकल्याक पूण सडनली तो येवंक ना आनी आतां ते दुसऱ्याक दिलं सेटींग. पूण नांव तेजेंच आसा पूण ताणें सेटींग म्हणजे हांवें सांगलें ते भाशेन करूंक ना. तरी आसून आजून स्टार्ट जावंक ना. पळय ह्या मुखार कितें जाता तें. कॉम्पिटिशन जे तियात्र आहा तुमकां आतां कशें सांगपाक इतले त्रास घेवचे पडटा की सगळें परफेक्ट जावंक जाय. वय तियात्रा वयर म्हळ्यार खूब त्रास पडटात आमकां डायरेक्टरांक. हांगा वच थिंगा वच स्टेज मॅनेज कर. हांकां पळय म्युजिशनाक मातशें मस्को म्हळ्यार सगळे म्युजिशियन्स आनी स्टेज सेट आनी सगळे आमचे लायटमॅन नासतना हो तियात्र जायना. आमचे एक्टर मात सगळे आसल्यारूच हो तियात्र जाता. तांचो बरो संगत आसूंक जाय बरोबर. आनीक तियात्र म्हणचे हो खेळ न्हू. तियात्राक 1 म्हयनोभर येसाय घेवचो पडटा आनीक ते बाबडे आपणें वेळ पिड्यार करून येतात तियात्राक आमचो येसायेक. निश्ठावन म्हणजे फेथफूल. आमी आतां मनीस जात. आमी मनशां तितली आमी फेथफूल नात. मनशा सवय नात आनी देवा सवय नात. आनी निश्ठावन म्हणजे आमची मेलेलीं गेलेलीं आमकां सांबाळतात. कोण ते मानिना थोडीं जाणां पूण आमी जायते फावटी शिमितेरीन वेतात. एक ओरोसभर फण तशेंच आसतात मातयेचे बी. आनी वर्सां उपरांत ते केन्नाय वर्साक 1 फावटी तो आमचो हें जाता तेन्ना येतात. नोव्हेंबराची पयली हेडतीक येतात पळोवपाक 1-2 तारखेक ते हांकां. तेजे वयर म्हाका मातशें हें जालें एक आयडिया कशी आयली तेजे वयर कितें काडुया. आमच्या मेलेलीं आमकां पावतात. म्हाकाय पावतात. हांव जाणा मेलेलीं पावतात म्हणून. पूण थोडे लोक मानिनात ते आनी तांकां कोण उगडासूच करिना. थोडीं भाव करतात उगडास आमच्या भाव भयणाक वा आमच्या जाणट्यांक आमच्या माय पायक. त्या वयर आमचे ती थोडोसो एक धाकटोसो देखावो दाखोवपाक. आमची जायतीं नवीं भुरगीं आसा. सिनियर्स ओली 2-3 आसात पूण सगलीं नवीं कलाकारां आसात. आनीक बरी भुमिका करतात. आनीक आसा तांकां ओवर कॉन्फिडंट म्हणून ना पूण कॉन्फिडंट थोडीं हुशार आसात. मागता देवा लागीं बरे भाशेन केल्या पुरो म्हणून. तुका सोड गेला तू दिवसात कितें खातालो आ कसो जाला तो पळय म्हाका उदक घे घे कोणू पोटा भूक लागो जाल्यार हुंय जेवण जेयताय हे बाबड्याचे हे उदक पिता हे बाबी पोट भर कितले फावटी सांगला ताका भोंवपाचें उदक पिवंक दिना काय म्हणून बाये हाय मुगो तू बरें सांगलोले गाडी आ म्हण हे माजरान मुगो आमकी बाजरां वयले शॉपिंग करूं तू जा आला न्ही का मामी बार्बर शॉपिंग सेंटर चोवपाक
चिमतेरी तू नवरो कित्याक गो तुझी दिना तिची आल्मा भोंवतेली न्हिदोंक सुसेग दिवपाना जाल्यार आमी संवसारांतली मनशां आमच्या मेल्ल्याचो उगडास करतात काय वो आमी तांकां मिसां भेटयतात काय मिसां भेटोवन आमी त्या मिसान वांटो घेतात काय ती तुमकां येतात आमी तांचे सगळे विश्वासी आसात काय हेकाच लागून हांव म्हणटा की मोनजात जावन आसा म्हणून निश्ठावान ओके हे तियात्र पळय आसा ग्लोरिया फेर्रांव हाणें डायरेक्ट केल्लो आसा आनी ह्या तियात्रांत हांव एक आवय आनी बापूय नासलेलें चेडूं चे आवय आनी बापायचो मोग म्हाका मेळोंक ना म्हणल्यार तिया म्हजो खूब मोग करता आनी तियाच्या मोगान हांव वयर सरलें व्हडलें जाल्लें आसा आनी ह्या एक्टिंगान हांव एका चेडो म्हज्या मोगान पडटा आनी तो चेडो कितें म्हज्या मोगान पडून कितें करपाचो आसा तें तुमकां ह्या फिल्मान पळोवंक मेळटलें तो खरो म्हजो मोग करता ओ ताजे मोतीन कितें आसा पळय तें डिफरन्सीस फिल्मान आमकां रिटेक्स खूब आसतात आनी तियात्रान तुका रिटेक्स आसनात आनी हें कॉम्पिटिशन म्हळ्यार फिंगर्स क्रॉस्ड देवाच्या कृपेन आनी देवाच्या आदारान स्टेजीर वयर सोंपता आनी हाचे पयलीं हांवें कॉम्पिटिशनान काम केल्लें आसा आनी देवान ताचेर आशिर्वाद घेतलेलो आसा हे फावटी सोंसमतान देव आशिर्वाद घालतलो म्हणून उगडास काल्या प्रमाणे काळीज रोडटा आमी एकामेकाक बुजवून दितात तिया आमी एकामेकाक बुजवून दितात हय होय देवाक सारकी वस्त आमकां केन्नाच मेळना पूण म्हजी सपनां आसात तुका एक बरो मुलगो पळोवन आमच्या जाय करतली मागीर म्हजी ड्युटी गोभार जालो आख्खो बाजार पळोवन घरा हाडपी बाय गाबरू या असुनी ने नालतो गाबरू तू मुझे किया काय म्हूण सोदया सोजमोलय हांवें बेश्टी फोगान गेल्ली मुगो तूं तर भांगर आनी तुगे तिया तेज्या व्हडली तिया म्हूण तुम दोगांयनी म्हाका तुमगे घरांत तूं एक फॅमिलींतलो कसो मानून गेला हांव उपकारी बाय तुमचेर गाबरू हांवें तुजी बेश्टीच फोगणां केलेली आमचो आनी फ्रेंडा शिवाय कोण आसा तेच जावन आसा आमचो आदर उलोवचो ना फ्रेंडा हांव तुज्या पासत धोर बोलूंकूच न्हय पूण म्हजो जीव पासून दिवंक तयार आसा वाव हाव रोमॅन्टीक
My name is Alfreda Anisha Pereira and I'm studying in Father Agnel's College, Verna. I'm doing my diploma in nursing and today I'm here to present Dityat Nishtavan. Do come and see. हांवें तुमची कितें तियात्राक येवपाक कशी आवड येयली तियात्राक फर्स्ट टायम नाचता पयलीं नाचता First time. फर्स्ट टायम तेन्ना Yeah. आनी कितें तुमकां आतां कशें दिसता की कॉम्पिटिशन बी आहा तियात्राक Yeah, I like little bit nervous but hope to do well. आनी कितें एक्टींग कशी Acting बरो हा. Yeah, acting kota आणि कातारूय मोठा. First as a child and then as a child and then 2 songs, one as a girlfriend and one as a wife. दुसऱ्या तुमच्या घरान कोण तियात्रीस बी आहा ना गारा कोण. Yes. आनी कितें तुका फुडेंय तियात्रान नाचपाक ओय उमेद आहा. तर तो कोणें तुका आपय जाल्यार व्हडल्या तियात्रिस्ताक तुमी रेडी आसा ओय रेडी आसता. Thank you. सांगाता खाऊय बाय सोदांच गो हासोन खोशी देई मोडला सोसून वरात तिजो काडशी मोजी हांव सेरिना डायस आनी हांव गांवांत रावचें. हांव सावियता गांवांत रावचें दोगांय नेबर्स. कशी वळखता कितें कातार आसा शेजान्नीचें चेडूं म्हूण काजार जाता हय तें म्हगे चेड्याको काजार जावपाक सोदता पूण हांव वाडकोड हाडटा पयलें आनी मागीर एक्सेप्ट कोता. रिहर्सल सारकें करचें पडटा रिहर्सल करचें पडटा आमी नेबर्स न्हू सो दोगांय ओय मेन कोताली. दोगांय कोतालीं. सगळ्यांक आवड आहा तियात्राक नाचपाक पयलींसान नाचता ना फर्स्ट टायम गेलें बेश्ट सावथ कांतार बी म्हणटा बट तियात्रान फर्स्ट. आयज आयदपाट केला एक्टींग सिंगींग केला. हय तर हे आयज कॉम्पिटिशन जे आसा म्हजें नांव झुजे मारियो पेरेरा. हांव गांवांत माजोड्डेचो. हांव एक सिनियर तियात्रीस्ट. हांव कॉमेडी करता आनी कॉमेडी कांतरां म्हणटा तेच बरी डिसेंट सोलो म्हणटा. हय हय आवडीच पडी तयारी करची पडटा हय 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 कशें पळयता म्हजी तयारी जाल्या जे म्हाका कांतारां म्हणूंक दिल्यात ताची हांवें बरे भाशेन तयार केल्या तें बरे भाशेन म्हणपा खातीर. आनीक नवी नवी कलाकार येतात हय तांकां तेंचे हे कशें पळयता तुमी फुडार नवे कलाकारांची उमेद म्हाका पळोवन बरी दिसता कित्याक आमी आतां सिनियर तियात्रिस्ट ह्या फुडें तांकां फुडके पिळगेक आमी सवकार दिवंक जाय आनी तांकां वयर काडूंक जाय नव्या भुरग्यांक. आनी तांची कांतारां म्हाका बरी आवडटात. बेस बरी जीं कांतारां म्हणटात नवीं कलाकारां. काढलेले काजारताचे लागीन जावन मोनात येवजिलेले शेकी काजार जावन गारान भितर काडलेले आशा करचीन अशें सांगलां देवान सोसूंक कुशीन कोबोल ना कितें म्हणोता
तोंड तुजें करीत उरलां अशेंच वडिलाच्या उतरार चलत आसतलो तुका रेस्पेदान विस्वाशी गोरकांना गोरकाराक चुगाडटा तुका वांटो घेवन गोरकाराक वेगोयता देवाक दिलेली बात बरो पुराण सांबाळता. म्हजें नांव जावन आसा किस्तूर पशेको आनी म्हाजी भुमिका जावन आसा हवालदार. ह्या तियात्रान तुमी हवालदाराचो रोल करता कशें बरें आमकां जसो टायम मेळटा ते भाशेन आमी तयार जालेले आसात आनीक दिसता आमचो तियात्र बरो जातलो. आनी कितली वर्सां जाली तुमी तियात्रान? म्हाका आसा सद्याक बारीक मोठे म्हटल्यार 10-15 वर्सां जाली तियात्रान. आवड आसा. कामूय करता तुमी तियात्रान? हय कामूय करता आनीक तियात्रांतूय म्हजो आवड बागयता. आजकाल पयलीं तुमी नवी नवी भुरगीं येतात कितें खूब बरें दिसता आनी म्हाका दिसता हेजे चड जे सिनियर डायरेक्टर आसात ताणें नव्या भुरग्यांक हाडूंक आनी हे मार्ग पळय आसा न्हू हो कलाचो तांकां दाखोवंक पूण चबूर पळोवंक गेल्यार सिनियरांचे कोणाकूच नवे कोण दिसना असल्याच कंपिटिशनान दिसती पडटा. तेच परी हांव तेगा लागीं मागता असली कंपिटिशनां आनीक फुडाराक चालूच दवरूं म्हणून. थँक्यू. खंयच्या वासाक तो गो कितें करपालो गो? भितर जायचे कपल शिस्त खंय तूं भितर वचपाची गरज ना. कपल शिस्त पूण म्हाज्या पोटाक भूक लागल्या मगो. एक काम कर हे मगो हांवें मासाडी मातशें ताई सांग बरें कर म्हणून. कसलें मासाडलें रे? ताई सांगपाचें पळय हांवें बेब्या मासाडला गे. कितें? आवय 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 देवा बाप्पा बेब्या मासाडला. आज सुटका ना ताई पडलं तुजें ड्रामाय. तुमचें नांव? म्हजें नांव निवेदा पशेको. आनी तुमी कितें करता तुमचें प्रोफेशन? स्टडींग नर्सींग करता. ह्या तियात्रान तुमकां कसली भाग आसा? कॉमेडी आनी पुलीस रोल करता हांव पुलिसाचो. तर कितले वर्सां जाली तुमी तियात्रान? फर्स्ट टायम म्हजो. फर्स्ट टायम आनी ते बीन कॉम्पिटिशन बी? हय. तर चड प्रेशर हय. कॉम्पिटिशन तियात्रान आनी कशें बरें डायरेक्शन कशें दिलें डायरेक्ट तुमच्या? बरी जाल्या प्रॅक्टीस डायरेक्टरान जायते हेल्प केलां. आनी दुसरे सिनियर आर्टिस्टूय तुमचे ते हेल्प करता? हय हय सगळे हेल्प करतात. आनी तुमकां कितें नर्स जावपाची आसा वो तुमी तियात्रिस्ट? चयतली मुखार. आवड कितें आहा तुमकां कॉम्पिटिशन? दोनूय आसा. आनी कांतार बी कितें करपाक? ना ना फकत एक्टींग करता? हय. सो ह्या पाट फर्स्ट टायम तुमी? हय. भिरांत आहा? मातशें नर्वस आसा बट कॉन्फिडन्सूय आसा. थँक्यू. हे भाशेन केन्नाय तुगेल्या भुरग्याचेर वीख सोडूंक शकता कळ्ळें मगो. आनी उगडास कर केन्नाय चड कोणाचेर विस्वास धरिनाका. वता हांव येवरो. म्हजें नांव टिना ट्रावासो. हांव गांवान गुडी पारोडा. बरी तयारी चलता सद्याक आमची आनीक हांव ह्या तियात्रान कॉमेडी करता. कितली वर्सां जाले एक 8 बीन.
खूप आवड आसा हय हय केन्ना सावन फर्स्ट भुरग्यापणान सावन नाचता हय हांव 10th स्टँडर्ड जावन अच्छा हे तियात्र जे आसा कोंकणी पालकां आनी खेळ तियात्रय आसता हय तेजे वयर कितें थोडें सांगता खेळ तियात्र आनी तियात्र कॉम्पिटिशन कितें डिफरन्स डिफरंट हय मातशें आनी हे तुमची तयारी कशी आसली तुमचे बराबर आनी कोण नवी कलाकार हय जायते हितून नवी मेवल्या म्हाका तुमी पयलींसान तियात्र जावं आशिल्ले तियात्र हय भुरग्यापणीसून म्हाका लायक आहलोलें नाचपाक तुमकां कोण वतालें तियात्राक ल्हान आसतना मामी पापा बरा वयताले तर आतां तूं कॉन्फिडंट आसा हय हय एक्सपिरियन्सूय आहा नाचोन आनी कांतारी हय कांतराय बीन कॉमेडी ह्या कांत म्हणटात आमी कॉमेडी हांव आनी गाबरू हे थिएटर एक्टर सोडून तुमकां तुमचो आवडीचो एक्टर कोण कोंकणीचो जुनियर एगन तूं कॉमेडियनाचो जुटलें थँक्यू तुजी मायची मोड जाला हिंगा राव ही चोय ते बाटली घोटा पितो काबार गेलो मग तेणे नोड आनी हांव सांगत ती म्हाका घाटना हा दिस पायन लायल्या हिंगो घाटना नोड गाबरू तू आनी कांयच म्हणो नाकाय चेडवा बाबड्या भुरगो भायल्या सो चोवपो गेली स्वता पूण भितरल्या घोडू सूज भाय सूज रस्ता गुची चल या बाय ते खबर सोड आम हिंगा रावया ती येत म्हणल्या यो मातशें इतून करता काजरात जाली म्हजी भयण पूण टोपल्यान चिमटी पडलेगीत अक्कल ना आजा कित करतल म्हण देवा खबर थंयचे थंयच आसा वाज आयलो म्हाका हाजो कस तरी वाज येता दिसता भितर कित करपत म्हण देवा खबर भितर गाड करपण गोबर जाली ती करपण गोबर जावपासून तू इतले वेळ भितर कितें करता गो हांव जाण कशी शिस्त ते पळयताले शी देवा हे चोडवाचो सू म्हाका कुरपती आज कित खावपाचें गो जेवणाक पप्पल म्हजें काय शिमतेरी तू नवरो कित्याक गो तुजी दिना कातीची आल्मा भोंवतेली न्हिदोंक सुसेग दिवपाना आसलो गिरेस मोनीस सोदांच मिसाक वेतालो मिसाक वेता म्हूण वळवण घेवन भोंवतालो भायल्यान बरो भितरल्यान लोकांक फटयतालो देवाचो मनीस हांव लोकांक पातकी म्हणटालो जाग्यो नांवाचो टॅक्स कलेक्टर एक पातकी आसलो जेजू वाटेन वेता म्हूण आयकोन एका तो झाडार चडलो जेजून पळयतोच ताका झाडा वेलो गाला पळयलो आयकून गे रावोंक येवंक जाय म्हाका जेजूक तो घेवन गेलो पातक्यांगेर पासून जेजू वचोन मोगान रावोन आयलो हांव तुज्या पासत धोर बोलूंकूच न्हय पूण म्हजो जीव पासून दिवंक तयार आसा वाव